तर हें प्राचीत काल जावन आसा मन बदलपाचो काल. वायट चिंतनां पयस करूंक आनी बऱ्या चिंतनांत आमी आमचें जिवीत जिवोवंक आयज देव आमकां सगल्यांक आपयता. हो प्राचीत काल जिविताची नवसोनेचो काल, जिवीत बदलूंक आनी बरें जिवीत जिवोवंक, पातक पयस करूंक आनी जेजूशी परत वचूंक, लायक the prodigal सन, जेजूशी परत वचूंक आयज देव आमकां उलो मारता. तर जेजूच्या भोंवतणी आसत जाल्यार आमी नवी आनी धवी मनशां जावंक पावतलीं. तर आयज आमी बापाचो मोग आमी अणभवया, देवाचो मोग आमी अणभवया. देवान इस्रायल पोजेचो सदांच मोग केल्लो, सदांच मोग केल्लो. तांकां गुलामासून तांकां सोडयली, तांची पातकां बक्षिली आनी तांकां बरे रस्त्यार हाडूंक आदार केल्लो. तशेंच देव आमकां सदांच काकलूत दाखयता. देव आमची पातकां पळोवन केन्नाच जज करिना, पूण आमची पातकां तो बक्षिता, आमकां आदार करता बरे रस्त्यार चलूंक. तोच तोच काकलूत, तोच मोग आमी एकामेकाक आमी दिवया. दुसऱ्या सुवातेर आमी बापाची दया आमी दुसऱ्यांक दिवया, दुसऱ्यांक दाखोवया. देवान आपल्या पुता वरवीं सदांच आमकां काकलूत आनी दया दाखयला, केन्नाच आमकां जज करूंक ना. तर आमी दुसऱ्यांक एकामेकाक एकामेकाक दया आनी काकलूत दाखोवया. जायतीं जाणां पिडेंत आसतात, जायतीं जाणां एकसुरें जिवीत जियेतात, तर आमी तांकां भेट दिवया, तांकां आदार दिवया. जायतीं जाणां दुखेंत आसता, तांच्या दुखांत आमी वांटो घेवया. आनी तिसरे सुवातेर आमी आमच्या दुस्मानांक भोगसुया. उप्स, सगल्यांसून कठीण काम दुस्मानांक भोगसूंक. पूण सदांच उगडास दवरात, जेन्ना आमी कुमसाराक वेता, जेन्ना आमी देवाक आमची पातकां सांगता, देव सगळीं पातकां आमची बक्षिता. तो म्हणिना हांव ही पातकां हांव तुजी बक्षिता, ही तुजी व्हडली पातकां हांव ही पातकां बक्षिना. न्हू, देव सगळीं पातकां आमची बक्षिता. तशेंच आमी वायट करतल्यांक, जे आमकां वायट करता, तांकां आमी मोगान भोगसूंक आमी तयार जावया.